या रस्त्याच्या ऑटोमिक्स डांबरीकरणाचे काम सुरू जात असताना आमचे हजर आसा हांगा सरपंचांच्या कालेचे गगन गांवकार आमचे डेप्युटी सरपंच आसा हांगा आमचे संगवी नायक जे पंच मेंबर आसा आमचो गंगाधर आसा तशें आमचो आदलो सरपंच बाबलो आसा बाकी सगळे कॉन्ट्रॅक्टर एक उमेद जाता सांगपाक कितें जाणा की हे काम करता आसतना जशें आमच्या सरपंचान म्हणला की आमचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत म्हणजे सदांच कशें आसा की आमचे वाटेन बॅलन्स तेजो हें आसा की सदांच तो कितें म्हणटा की जे पळय भाग आमचे गांवचे जे पळय भाग आसा न्ही शहराचे फॉर एक्झाम्पल आमच्या आतां सावड्डे मतदारसंघात धार्मीक तालुको कसो धरुया पूर्ण जितले तेणी पळय जे पळय आमकां पळय आतां आशिर्वाद दिला त्या कोतान हो रस्तो पळय तरी म्हाका दिसलें हांव विचारतालो तांकां आतां कितें कॉस्ट काय म्हणटकीर 2,25,00,000 रुपयाचो हो रस्तो हांगा फक्त कनेक्ट करपाक आमच्या कित्याक गांवांतल्यान जो पळय ओव्हरब्रीज जाला रेल्वेचो ओव्हरब्रीज हो आमी फाटीं तेजें उद्घाटन केल्लें आनी हें उद्घाटन केल्ले दिसा म्हाका दिसता म्हाका याद जाता माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजीन ऑल ओव्हर इंडियाक कितलेशा ब्रिजाचें उद्घाटन केल्लें वर्चुअल त्या दिसा ह्या ब्रिजाच्या आमच्या कालेच्या ब्रिजाचेंय ओव्हरब्रिजाचें उद्घाटन जालें आनी आज जर पळयलें जाल्यार म्हाका दिसता सबंद मतदारसंघांत सगळ्यात काम चालू आसा केन्ना केन्ना कोणी आमचे फ्रेंड आहेत ते जायत सांगता आमकां जी गजाल आमी शहरांत पळोवपाक शकले ना ती आमकां सावड्डे मतदारसंघात पळोवपाक मेळटा एक असोच लोकांचो कितें आसा उलो आनी आशिर्वाद आनी कितें दिल्ली जे पळय कितें शाबासकी जी पळय आसा आमच्या सरकाराक बीजेपीच्या सरकाराक गोंयाक हें काम आसता तें त्या खातीर म्हाकाय समाधान दिसता आनी हें सगळें काम जें जाता तेजें हांव श्रेय सगळ्यांक आमच्या हें आतां काले काम जाता तेजें कालेचे जे मतदार आसा कालेची जी पंचायत आसा कालेचे जे आमचे बीजेपीचे लिडर आसा तेंकां हेजें सगळ्यांक श्रेय वयता कारण कित्याक तेणी सगळ्यांनी म्हाका परत एकदां रिप्रेझेंट करपाची ऑपॉर्च्युनिटी दिली आनी सरपंचान सांगलें त्या प्रमाणे उमेदीन जे जर कामां जर आसली जाल्यार आमी ती मोठ्या उमेदीन करतले सगळ्यांक हांगा जमली तुमी आयज ह्या निमतान त्या खातीर हांव सगळ्यांक तुमचो चड बरें करूं कालेगांवच्या ह्या ओव्हरब्रिजाच्या इनॉग्रेशन सोहळ्यात ओव्हरब्रिज इनॉग्रेशन सोहळ्यात आमचे कडे खासले सगळे आमचे त्यांच्या अध्यक्षते खाली काल्यान 6 ते 5 वर रस्तो म्हाका तर दिसता हांव जावचे पयलीं चुकून हे रस्त्याक लागून आनी ओव्हरब्रिजा लागून ट्राय करीत की आमगे कालेकारांनी म्हाजे कडेन तर एक 70-80 वर्सांचें प्रोविजन ओव्हरब्रिज जावचो आनी दोनूय सायडीन एप्रोच रोड जावचो हो सगळ्या कालेकारांचो एक ध्येय आशिल्लो तो आज आमच्या विजनरी लिडर भाऊ गणेश गांवकर यांच्या साह्याने कंप्लीट जाता आनी आज तेजें सुंदरशें धावणीकरण जाता तशेंच आमच्या गोंयराज्याच्या डॉक्टर प्रमोद सावंत यांच्याय मोलाचो वांटो कित्याक आमच्या बीजेपीन हें येदी व्हडलें काम केल्लें आसा कितले तरी वर्सांचें आनी हो रस्तो जावचो अशें आमच्या कालेकारांचें ध्येय आशिल्लें ताका लागून हांव पयले सुवातेर आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंत यांचे धन्यवाद म्हणटा तशेंच आमचे विजनरी आमदार भाऊ गणेश गांवकर हांकांय मनाक आज काले वतींतल्यान सगळे कडेन धन्यवाद म्हणटा कित्याक हो रोड आमचो एप्रोच रोड इतलो गरजेचो आसलो ओव्हरब्रिज कालेगांवचे 2 वाठाराचे 2 भाग जाय पावसाक आमकां कित्येकशे तरी व्हिडिओ पयल्या गोंयच्या लोकांनी गाडयो व्हांवून आसा ही सायडचे ते सायडी वचपाक मेळनाशिल्लें कालेचे 2 पार्ट जाय पूण आमच्या भाऊन एक विजन दवरून हे रस्त्याचे एप्रोच रोड आनी ओव्हरब्रिज दोन्ही करून आनी ओव्हरब्रिज एक आमकां सुंदरसो दिवन कालेकारांचेर भरपूर एक शुभेच्छा दिल्या आनी वर्षाव केला डेव्हलपमेंट हो भाऊचें विजन खंयचें डेव्हलपमेंट करता आसतना भाऊ दृश्टिकोन हो फुडलो चित्ता भरपूर फुडलो एक 50 वर्सां फुडलो त्या विजना प्रमाणे काल्यान सगळे रस्ते आहा ते सुजीत जाल्ले आसा ताका लागून भाऊचे धन्यवाद म्हणटा